बरी सांज दिवं सगळ्यांक तुमकां समेस्तांक तुमची शाय सगळीं आमी आहाय बरी आनी आयज हांवें तयारी केल्या बीटरूट रोल्स करपाक समथींग डिफरंट ओके सो करुया या फुडें करपाक ओके दाखयता इंग्रेडियंट्स तितून कितें कितें घालपाक ते ओके चलिए शुरू करते हैं गाइस हे 2 बीटरूट हांवें सोल्ले हे 2 बटाट सोल्ले ओके हे ग्रीन पीस इल्लेशे घेयले मागीर एक हे कॅरेट बारीक पीस करून कातरला मागीर मसाला हो हल्दी मागीर कोथमीर पावडर हो गरम मसालो मीठ सांसवां जिरें आनी मिरसांगे पिठो ओके आतां ते खण्णाक कितें जाय आसता तें दाखयता 2 टमाट घेयले 2 पियाव घेयले ही कोथमीर जिती कोथमीर ही लसूण आनी ग्रीन चिली ओके आतां सद्या हे हांव टमाट कातोता पियाव कातोता हें सगळें कातोता आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके रवा जाय तेका मागीर ओके रोल्सां हें घेयलें हांवें आनी हे स्लायस ब्रेड ओके हे सायडीन पार्ट आसा तेजो कट करपाचो ओके सगळें कातून काडलां पियाव टमाट कोथमीर चिली आनी गार्लीक ओके 2 तांतयां ही बीट केलें हांवें ब्रेडा सायडीन आहा ते कट कोता ओके स्टार्ट करूया प्रोसेस सगळो ओके भाजपाचो पयलीं कितें करून काडपा जाय तें दाखयता तुमकां गायज हितून घालयात पयलीं तेल ओके तें तेल तापलां हितून घालया मस्टर्ड सीड आनी गायज हें मस्टर्ड सीड आनी जिरा बरें भाजो लागला ओके गायज हें आतां हण्ण भाजून काडया ओके अशें आतां भाजला आतां मिरसांग घालया आनी गार्लीक गार्लीक आनी मिरसांग मातशें भाजली तितून ओके जाता ते टमाट घायला हें बरें भाजली गायज हें हण्ण मगे आतां भाजलां ओके बरें भाजल तें आतां घालया मसालो ओके हो मसालो काडलो न्हू हो सगळो घालया आनी आतां मिक्स कर मातशें मसालोय भाजती जो मसालो आतां भाजला आतां तितून घालया हे ते 2 बीटरूट दाखयलो हांवें ते स्क्रेप केले ते घालया तितून मागीर ग्रीन पीस आहलोले थोडेशे तेवूय घालया मागीर कॅरेट बारीक कातरलो तेवूय घालया आनी मिक्स करया ते 2 बटाटे ते हांवें स्क्रेप करून हितून घायलेले हेचय उदकान कित्याक तेजे स्टार्च हा तो वचदी म्हणून सो हे धुयता आनी हांवूय घालता ओके हे आतां पटेटो स्क्रेप केलो तो घालता आनी आतां मिक्स करुया ओके गायज हें मिक्स केलें आतां तितून इल्लेशें उदक घालता इल्लेशें चड न्हू ओके मिक्स करपाचें मिठा चोवपाचें आनी जाय जाल्यार कित्याक मसाल्या टायमार मीठ घायलेलें आनी जाय जाल्यार घालाय ओके एक मॅगी घालता ते गायज एक मॅगी घालता ओके आनी मिक्स करता बेश्टें टेस्टा लागून जो आतां एक प्रोसेस जाला आनी आतां दुसरो प्रोसेस स्टार्ट करुया तें जाता म्हणल्यार ओके गायज हिंगा आतां हांव मुगेलें एक ग्रीन कोरिएंडर घालता ऑयल्यान तें ऑलरेडी शिजोला सो तेका लागून ह्यो कोरिएंडर घालून मागीर मिक्स करता तितून हितून आतां कोरिएंडर सगळी मिक्स केल्या बरी हालोवपा ती पोंदिसान ओके हें तेल तापोवन दवरलां ओके हे प्लेट्यांक हांवें उदक घायला ओके ओके
आतां आनी पत्तो करपाचो फूग दिता ब्रेडा स्लायस जो ब्रेड आतां फुगोवंक आयला वो आतां काड ओके आनी तेज उदक एक्स्ट्रा आहा तें दिवं एश कोन्न एक्स्ट्रा उदक आहा तें हितून एश कोन्न दिवं देवलें न्हू आतां हितून काड आनी तें फिलींग भर हितून हांवें आतां हें फिलींग भरलां आतां तें फिलींग भरलें तें टर्न मार तेका ओके टर्न मार एक्स्ट्रा उदक आहा जाल्यार तेंका देंव दी आं प्रेस कर सगळें आतां इसको प्रेस कर आं हो प्रेस केलो काय ना मागीर काड आनी हितून बुडय एगान बुडय आतां एगान बुडयन काडलो न्हू आतां एसो दवर तो रोल आनी रोयां बुडय ओके रोल लाय तेका पोतून उबान काड हातीं घे आनी एश कोन्न पोतून रोल कर ओके सो हे भाशेन जातलो ओके आनी तेल तापलें जाल्यार तेलान गॅस मातशें स्लो धर चड तेल तापवलें जाल्यार ओके एश कोन्न भाजपाचो अल्टी पल्टी मार भाजपाचो ओके Guys, here my beetroot rolls. You can see these are my beetroot rolls. Guys, येवकार तुमकां आमगे चॅनलान चोयली न्हू तुमी beetroot rolls कितको करपा ते हेल्दी बी ते सो तुमच्यान करूं जाता भुरग्यांक टिफिनान दिवपा जाता मातशें टायम लागता बट एकदम बरें कित्याक beetroot न्हू तो हेल्दी सो तेका लागून सो मेळची तुमकां मुगे दुसरे रेसिपीन सो मुगे चॅनल सबस्क्रायब कमेंट लायक शेअर करपा तुमी विसोन नाकाय ओके मोग आसूं गोंयकारांदो बाय बाय गॉड ब्लेस यू ऑल आपके सामने एक बड़ा सा रेड बटन है